हरी रे माझा सत्यारी माझा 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 सत्यारी माझा हरी रे माझा सत्यारी माझा हरी रे सावळेरेचो कालो सख्या हरी ह्या नावान प्रसिद्ध आसा. मदनंताची पालखी सांजेच्या 4 वरांचेर वाटेवयल्या देवांक आमंत्रण दीत सावय नारायण देवळा कडेन वता. थंय पालखी पावतकूच जमलेले लोक हातीन माडयो घेवन वाजत गाजत हरी रे माझ्या पांडुरंगा सखे हरी माझ्या पांडुरंगा म्हणून परत अनंता देवळा कडेन येता. अनंता देवळा कडेन पावतकूच पालखे सोबत आशिल्ली दिवटी देसायाच्या घरा कडेन तांकां काल्याक आमंत्रण दिवंक वता. मागीर ते दिवटे सोबत त्यांच्या घराण्यांतलो एक सदस्य काल्याक वता आणि ते वतकूच मागीर दशावतारी काल्याक सुरवात जाता.